पुराय करतले म्हणून हांव सगळ्या फोंड्याकारांकडे मागता की तांच्यांनी परत एकदां रवी नाईक बाब तांकां श्रद्धांजली दिवपा खातीर तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाक मतदान करचें आनी सगळ्यांनी निवडून दिवचें ते दितले हाचो म्हाका विश्वास आसा. फोंड्यांतली आमची भारतीय जनता पार्टी एक संद जावन आमी सगळे जाण मेळोन काम करता. आज हे मोठ्या प्रमाणात अपूर्व आणि त्याच्या बरोबर असलेले आमचे सगळे कार्यकर्ते आयजूय हांगा सर. पयलीं म्हणजे अशी सीएमान थोर इतले लिडर जावन गेले लेट श्री रवी नाईक तेंचो यूज करप न्हू मतां खातीर भीक मागपाक अशें म्हाका सीएमाक सांगचें कशें दिसता की जे रवी नायका बद्दल सर सीएम उलयतात पळय ते रवी नाईक सर पयलीं आदले काँग्रेसचे लिडर जावन गेल्ले आसा. काँग्रेस पक्षान आसतना काँग्रेस पक्षान तांकां सीएम सुद्दां ही पदवी दिल्लेली आसा आनी ती लाभलेली आसा. सो खऱ्या अर्थान जर कोणाक मतां मारूंक जाय फोंड्याकारांनी जाल्यार ती आसा काँग्रेस पक्षाक बिकॉज काँग्रेस सद्दांच सगळ्या लोकांक इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी दिता. खुबशे भाजपचे तुमी आयकतले सीएम आनी बाकीचे बहुजन समाज करतात. आयज म्हाका विचारूंक कशें दिसता त्या लोकांक जे म्हणटा बहुजन समाज ज्याक भाजपान टिकेट दिला म्हणून तांकां सपोर्ट करपाचें जाल्यार हेच सगळ्या लोकांक म्हाका विचारूंक कशें दिसता खास करून फोंडेकारांक की आजून पर्यंत भाजपान बहुजन समाजा खातीर केलां कितें. एकदां तरी आजून पर्यंत बहुजन समाजाचो भाजपा कडल्यान तुमचो सीएम जाल्लो आसा. तुमी फक्त व्हडले यूज करता ह्या समाज ह्यो उतर वड घेवन सीएम यूज करत आसा एज जस्ट फॉर वोट बँक. इट इज कॉल्ड वोट बँक पॉलिटिक्स. बहुजन समाज म्हणून हे उतर यूज करून तांकां फक्त मतां मारपा पुरती यूज करत आसा. कसलेंच पोजिशन ते दिवपाक सोदना. सो हांव म्हणूंक सोदता हितून की अशी भीक मागपाची गरज सीएमाक ना. श्रद्धांजली खरी दिवंक जाय जाल्यार तुमी पुतळो बांदून दिया श्रद्धांजली. हरशें म्हणून भाजप पुतळे बांदपाच्या एकदम पुतळे बांदपाच्या कामान खूब एक्सपर्ट आसात. ते करपाचें तेंच्यांनी. तशी श्रद्धांजली खरी दिवंक जाय जाल्यार हांव तुमकां काँग्रेसी म्हणून सांगता लेट श्री रवी नाईक हे काँग्रेसीचे आदले चीफ मिनिस्टर सुद्दां जावन गेल्ले आसा. तांकां खुबशे काँग्रेसी सुद्दां मानतात. पण आयज फोंड्यान बदल घडपाचो गरज आसा. हे प्रत्येक फोंडेकार आयज ह्या गजालीचेर म्हाजें मान्य करतले की फोंड्यान बदल घडपाचो गरज आसा. बेश्टे एक कोणाचो चलो म्हणून सिंपथी वोट्स तुमी दिवं नाका. तुमी पळया की कोण बरें काम करता. फाटले कितली तरी वर्सां डॉक्टर केतन भाटीकर कार्यरत आसा फोंड्यान. तो निवडून येवंक ना म्हणून तेणी कॉन्स्टिट्युएन्सी सोडून वचूंक ना. त्या कॉन्स्टिट्युएन्सी कंटिन्युअस तो वावरत येयलो. ग्रासरूट लेवल कोण काम करता ते पळोवपाची गरज आसा. लोकां बरोबर जो वावरता लोकांचे प्रश्न हाताळटा आनी असो हाताळूंक शकतलो तसले कॅन्डिडेट लोकांनी निवडून हाडप. आनी हे सीएमाच्या असल्या उतरांक बळी पडूं नाका. श्रद्धांजली दिवंक जाय जाल्यार पुतळे बांदया आनी तांकां आमी आर्गां ओतपाक सगळेच जाणां वयतले थंय आनी जमया. सीएमान अशें सुद्दां म्हटलां जे फोंडाकार आसा ते 110% भाजपाचेर विश्वास दवरून ताका मत दितले. म्हाका दिसता सीएमाक खबर ना फोंड्याकार भाजपा खातीर वोट दिवचे ना काँग्रेसीक मतां दितले. कित्याक काँग्रेस ह्यो फोंडा ह्यो काँग्रेसीचो बेस्टियन आसा. हेज्या पयलीं केन्नाच बीजेपी म्हणटा ती फोंड्यान नासली. रवी नाईक सरा खातीर ते जेन्ना सोडून ते बी तुमी हॅरस करून जशें तुमच्या हितून टॉर्चर करून हुकुमशाही करून मंत्र्यांक आमदारांक घेता आपल्या पक्षान तशें करून तुमी रवी नायकाक सराक घेतलेले आसा. आनी म्हणून तांकां मागीर भाजपा कडल्यान ते निवडून आयिल्ले आसा. पण तेंची इमेज एज अ टॉल काँग्रेस लिडर म्हणूनच आसा. आनी म्हाका सांगूंक दिसता की जशें सीएमान म्हटलें की फोंड्याकारांचेर विश्वास आसा. म्हाका फूल फोंड्याकारांचेर खात्री आसा. सगळे फोंडेकार एड्युकेटेड सुशिक्षीत लोक आसा आनी खात्री आसा म्हाका तेंचेर की ह्या टायमार ते काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट डॉक्टर केतन भाटीकर हेकाच निवडून हाडटले आनी ते बी एकदम मोठ्या मार्जिनान. थँक्यू.